Welcome back to Ingoa News. The Goa government is committed to women's empowerment, said Mayam MLA Premendra Sheth while distributing sanction letters to 73 beneficiaries under the Ladli Lakshmi scheme and 12 beneficiaries under the Graha Aadhar scheme. The program was held in the presence of Sarpanch Vasudev Gaonkar, Mohini Zalmi, Ganesh Gaonkar and Shri Talkar. म्हणजे 2014 भरलेले आता हे झाला सँक्शन झाला थँक्यू तुम्ही फॉर्म केन्ना भरलेले म्हटले 2014 आणि आता 2025 म्हणजे जवळ 11 वर्सां उपरांत कशें दिसता तुम्हाला आस्त आसली जातलें म्हणून काम ना आशा नासली जालें आशा नासली हांव निकिता वामन गोवर मयेचे रहिवासी लाडली लक्ष्मी स्किमी खातीर हांवें 3 वर्सां पयलीं एप्लाय केल्ले आतां म्हाका सँक्शन जाल्लेलें आसा आनी हो एक खूब मोठो आदार आसा आमच्या सारक्या चेडवां खातीर आयज वुमन एम्पावरमेंट सगळ्याक चल्ला बट कशें स्टार्ट करून तें कळना सो ही एक बरी संदी आमकां मेळिल्ली आसा आनी आतां ह्या खातीर हांव आमचे मुख्यमंत्री राज्याचे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे आभार मानता तसेच आमचे लोकल MLA श्री प्रेमेंद्र विष्णू शेठ यांचे बीन आभार मानता की आमकां हे सँक्शन करून दिल्या बद्दल धन्यवाद. सगळ्यांना नमस्कार. आज गोंय सरकाराच्या वुमन अँड चायल्ड डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत 12 गृह आधार आणि 73 लाडली लक्ष्मी मंजुरीचे अर्ज आमच्या मय मतदारसंघाच्या गृहिणीक आमी आज दिवपाक लागून हो कार्यक्रम दवरलेलो आनी ह्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर उपस्थित आसात मय पंचायतीचे सरपंच श्री वासुदेव गांवकर तशेंच पिळगांव पंचायतीचे माजी सरपंच आनी विद्यमान पंच सौ मोहिनी जल्मी आमचे तळकर सर आसात तशें आमचे PS श्री गणेश गांवकर आसात आनी हांगा जमिल्ले सगळे जे आमचे मय मतदारसंघाचे गृहिणी भावानो भयणानो आयज खूब बरें दिसता की जे 73 लाडली लक्ष्मी आनी 12 गृह आधार हे सँक्शन ऑर्डरी आमी आयज हांगासर आमच्या मय मतदारसंघाच्या लोकां खातीर दिले. आज सगळ्यात पयलीं हांव ह्या डिपार्टमेंटाचे मंत्री माननीय श्री विश्वजीत राणे यांचे आभार मानूंक सोदता. त्यांच्या फुडारपणान हे जे डिपार्टमेंट आहा ते बरे तरेन काम करीत आसा. आमच्या महिलांक सशक्तीकरण करपाक लागून महिलांक आधार दिवपाक लागून हे जे डिपार्टमेंट आज काम करीत आहा तेजे पासून हो लाभ गोंय सरकाराची जी उपलब्धता आसा ती आमच्या गृहिणी पर्यंत पावची म्हणून आयज हे प्रयत्न आयज आमच्या सरकारा कडसून जायत आसा. आज आमकां सांगपाक कशी पडटा 2022 पासून ते आयज पर्यंत 248 गृह आधार जे नवे सँक्शन करून आमी हाडले आनी 252 लाडली लक्ष्मी हे नवे अर्ज आमी लाडली लक्ष्मीचे आनी गृह आधाराचे हे आमच्या मतदारांक आमी दिवंक शकले हे आमकां खूब हेजी खूब आनंद दिसता. आज अशाच तरेचे कोणाचे प्रलंबीत जे अर्ज आसा ते आमच्या कडेन वारंवार येत आसता. नवीन अर्ज येतात हे तशें आमी तेजेर साधने करून तुमच्या डिपार्टमेंटाक धाडटा. डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांचे हांव आभार मानूंक सोदता. त्यांच्या ह्या सहकार्यामुळे आयज आमच्या ह्या मय मतदारसंघातल्या जनतेक हेजो लाभ जायला. आज पत्रकार बंधू तुम्ही हांगासर उपस्थित रावले आनी ह्या लोकांक जो लाभ जाल्लो आसा ताजो लाभ घेवपाक लागून हे सगळे लोक हांगासर जमले त्यांचे बी हांव अभिनंदन करता आभार मानता. आनी सरकाराचे परत एकदा माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे सरकार भूमीक सरकार लोकां खातीर काम करणारें सरकार आयज जनतेक हेजो लाभ वेळोवेळी जायत आसा आनी हेजो लाभ जसो जाता तसो लोकांचो प्रतिसाद आमकां मेळत आसा. आज जनतेचो पूर्ण असो प्रतिसाद जो आमकां मेळत आसा तो आमकां बी हे सरकार चलयत आसतना खूब धन्यता दिसता. आजच्या ह्या समय सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. तशेंच हे जे अर्ज आसा ते मंजुरी अर्ज घेतल्या नंतर आतां थोड्याच दिसांनी तेंच्या डायरेक्ट हे पयशे आहा ते तेंच्या अकावंटाचेर ट्रान्सफर जातले अशें तुमकां घोशीत करता. बरोबर.